भाजपा प्रदेशाध्यक्षपदा खातीर निमणे दामू नायक हांचें नांव निश्चीत जालां. 18 जानेराक गोमंतक मराठा समाज सभाघरांत कार्यकर्त्यांच्या उपस्थितीत जावपी ह्या कार्यावळींत दामू नायकाच्या नांवाची अधिकृत घोशणा जातली. भाजपा प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर दामू नायक हांचे सयत ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, दिलीप परुळेकर, दयानंद मांद्रेकर, दयानंद सोपटे, बाबू कवळेकर आनी गोविंद पर्वतकर हांची नांवां आघाडेर आशिल्लीं. कांय मंत्र्यांनी सध्याचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडेकूच पसंती दिल्ली, पूण दामू नायक आनी ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार हांच्या मदीं प्रदेशाध्यक्ष पदाची सर्त आशिल्ली. पूण केंद्रीय फुडाऱ्यांनी दामूच्या कार्याची दखल घेवन प्रदेशाध्यक्ष पदाची माळ दामूच्याच गळ्यात घाली. दामू नायकान फातोडें मतदारसंघातल्यान एकूण 5 खेपे विधानसभेची वेंचणूक लढयल्या. 2 खेपे दामू वेंचून आयलो जाल्यार फाटल्या 3 वेंचणुकांनी ताका विजय सरदेसाया कडल्यान हार खावची पडली. अशें आसलें तरी दामून फातोडा मतदारसंघात काम चालू दवरून फातोडे भितर मतांची टक्केवारी वाडयली. दामू हो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या खास मर्जीतलोय आसा. ताकाच लागून घडये दामू नायकाच्या नावाचो विचार जाला आसुये. प्रदेशाध्यक्ष पदाचेर भंडारी समाजाच्या व्यक्तीची निवड जावची अशेंय कांय जाणांचें म्हणणें आशिल्लें. हे खातीर लॉबिंगूय केल्लें. प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकारूय चर्चेंत आशिल्ले. सावयकार संघाक घट आशिल्ले नेते. क्षमता आसुनूय लोकसभेक तिकेट मेळूंक नाशिल्ल्यान तांचें पुनर्वसन करचें अशेंय कांय जाणांक दिसतालें. पूण सावयकार हांची नेमणूक केली जाल्यार भंडारी समाज नाराज जातलो असोय विचार मदीं आयलो. दुसरे वटेन दामू नायक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे मर्जेंतले नेते आसात. ते खेरीज ते भंडारी समाजाचे प्रतिनिधी आसात. भाजपाचे नवीन प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर 7 जाणांची नांवां मुखार आयिल्लीं आनी त्या 7 जाणां भितरलें एक नांव जें आसा तें म्हटल्यार दामू नायक हांचें जें नांव जें आसा तें आतां निश्चीत जालां आनी फुडलें येता तें 18 जानेवारीक गोमंतक मराठा समाज ह्या सभागृहान सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या मुखार तांचें नांव जें आसा तें घोशीत जावपाचें आसा. आनी हे अध्यक्ष म्हणजे भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष पदां खातीर 7 जाणांची जी नांवां आशिल्लीं ती म्हटल्यार दामू नायक, नरेंद्र सावयकर, दयानंद सोपटे, दयानंद मांद्रेकर, दिलीप, मागीर गोविंद पर्वतकर, बाबू कवळेकर अशी जी नांवां जी आसा ती म्हणजे 7 नांवां मुखार आयलीं. तातूंतलें एक जें नांव आसा तें म्हटल्यार दामू नायक. हें नांव आतां निश्चीत जाल्लेलें आसा की गोंयचे भाजपाचे प्रदेशा अध्यक्ष म्हणून तांचें नांव 18 जानेवारीक घोशीत जातलें. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन नितीन सयत हांव वर्षा आश्वेकर.